Hello and welcome to Goa News Now, friends. After long, I'm back. Back with a big story this time. आज आसा आमी मायमोलेम आणि जी स्टोरी आसा व्हडली कित्याक because it is going to affect many people. Story आसा that around 58 days back, the Wetland Authority of Goa along with Goa State Biodiversity Board had issued a draft notification declaring Maimolle'M field/lake as the wetland. आणि तेजेत खातीर आयज जे डिक्लेअर केले सजेशनही मागलेले. सो टुमॉरो दिस सजेशन प्लस ऑब्जेक्शन पिरियड विल बी ओवर. तेजे उपरांत वॉट एवर विल बी द डिसिजन्स विल बी वी विल कम टू नो. पण मुद्दो कितें आसा की हो जो मायमोलेम लेक जे आमचे फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता, this lake, so many people already raised objection. One among them was the biodiversity chairman of Maimolle'M Municipal Council, Yatin Kamolekar. So Yatin Bob amche wangda asa, तेजेत बरोबर he Hopi also is part of Kamnidad, no? Was part of Kamnidad and is a councillor. Plus we have the birthday boy today, Deepak Naik Bab. He is also he also had put up some objection. So begin with, I wanted to know from Yatin Kamolekar. Yatin Bab, कित्या खातीर ऑब्जेक्शन रेज केल्ले तुवें? ऑब्जेक्शन आमी रेज करून आमी सजेशन्स कितें आहा पळय न्हू ते फॉरवर्ड केल्ले. फर्स्ट थिंग म्हटल्यार आतां फक्त फाल्यांचो एकूच दीस उरला सजेशन ऑब्जेक्शन्स फॉरवर्ड करपा खातीर. आनी तेजे उपरांत जे कितें सजेशन ऑब्जेक्शन्स तांकां येयल्ले आसा देट वील गो forwarded to the grievance cell which is headed by an High Court judge, retired High Court judge asa. Ani after that whatever comes out from there, तेन्ना आमकां एक्चुअली कळटलें की मागीर हे वेटलँड आमचे डिक्लेअर जावपाचे आसा ते खंय म्हणल्यार खंयचे वाटेन वयतले ते. आतां सद्याक अरावंड 15 to 20 सजेशन ऑब्जेक्शन्स ऑलरेडी फॉरवर्ड केल्ले आहा लोकांनी, इन्क्लुडींग म्युनिसिपालिटीन सुद्दां आपल्या कावन्सील मिटिंगेक डिस्कस करून आमचे रेजोल्युशन फॉरवर्ड केल्ले आसा विथ ऑल द सजेशन्स. BMC कमिटीनूय आपले फॉरवर्ड केल्ले विथ ऑल द सजेशन्स. लोकांनी खूब सजेशन्स फॉरवर्ड केल्ले, ऑब्जेक्शन्सूय घातलेले आसा. फॉर एग्जाम्पल सम पीपल हॅव ऑब्जेक्टेड फक्त फियरान की बफरान फाल्यां सकाळीं तांकां कितें कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटी करूंक, एक्झिस्टींग घरां रिपेर करूंक मेळटली काय ना, कोणाची प्रॉपर्टीज आसा तांकां फाल्यां ते कन्स्ट्रक्शन करूंक मेळटलें काय ना. सो तेज्या लागून लोकांनी ऑब्जेक्शन सजेशन्स फॉरवर्ड केल्ले आसा. थोड्यांचे प्रॉपर्टीज आर गेटींग एफेक्टेड विथीन दी एफेक्टेड हे म्हटल्यार जी वेटलँड जावपाची आहा तितून थोडी लोकांची पॅडी फिल्ड्स आहा, ओनरशीप आहा, टेनंटेड फिल्ड्स आसा. सो तेंचे ऑब्जेक्शन आसा की खंय तरी तांकां कॉन्फिडन्सान ना घेता तशें कितें समज फाल्यां सकाळीं तेंचे ओनरशीप तेजेर डावट आसा, ते वेटलँड डिक्लेअर जाला जाल्यार कशें कितें जातलें. सो हे सगळें खूब कितें आसा ते एकदां ग्रिवियन्स जाला कडेन गेल्या उपरांतूच मागीर कळटलें की तेतूंतल्यान कितें आमकां जावपाचें आहा तें. सरळ भाशण म्हणलें जाल्यार अरावंड 50 meters around this field come lake, the draft area of this lake come field, no construction will be allowed. Is that what is the law applicable? See, basically, as Yatin explained, this entire area has been declared as a wetland. Declared means there's a notification, a draft notification that came on the 26th of September. 26th of September 2023, a draft notification came out in the official gazette declaring this entire place right up from the bridge, Netanya Hotel, there's Bella Motors, which extends right up to the Muslim Kabristan, beyond the Muslim Kabristan, right up to Datkole. So this entire area was declared a draft notification as regards a wetland. Now, as a result of this draft notification coming out, all activity, I mean the notification itself stated that all activity in the what is the wetland and the area of influence. So what is the area of influence? Area of influence is 50 meters around the wetland. So in that 50 meters, no new construction activity can come up after that date. So as far as this, now the issue stands here, area of influence. As far as the wetland is concerned, there's one issue. Now why was this wetland declared? There was an order, there is a case as far as there's a High Court petition that was filed long time back, and the government had to declare certain wetlands, out of which some have been declared. This is the first urban wetland that has been
notified. Being an urban wetland, and this is heart of the city, there are certain people are, there is that fear amongst the people. So as regards this fear, what is the fear? One part is as far as the field, as certain areas which are a field have been declared as part of the wetland. So what is the justification for that? When asked, when the biodiversity committee and the head was asked, he gave his opinion was that this survey was prepared by the NIO. They prepared a survey, the NIO prepared a survey, and they found this entire stretch from right up from Datkole up to here as wet. Yeah. So actually, what is the reason why this is wet? This used to be a field that was actually paddy field. It was a paddy field where people were growing their fields. But when the railways, as people will be aware, when the railways did their broad gauging, the culvert near the Muslim Qabristan, the culvert was redone, wherein they put a concrete base, as a result of which water remained inside, and these fields got were uncultivable. And this happened probably 15 years back. Now this survey has been going on over the last 10 years, and finally NIO prepared a survey. Based on that survey, this entire stretch was declared as a wetland. Now this being a field, what happens? There are other implications. As I said, area of influence, 50 meters. Those people are affected all over. So what does the rule state? The rule states that people falling in the area of influence, fresh constructions cannot be permitted. Now, as far as fresh, there are certain leeways and certain things that have been granted, which while discussing with the MLA and the Biodiversity Board, they've said that existing constructions, 5 meters around them will be permitted. Construction 5 meters around the existing construction. Vertical should not be an issue on existing constructions. Now the problem arises with regards to plots that are there where constructions have not happened. Open plots. Now they are obviously S1, this entire area is S1, some may be C1, but the entire area around the wetland is a settlement zone. So that real estate, valuable real estate, is suddenly become null and void. So as far as that, the MLA has expressed, and he showed me the letter that he's written to the Chief Minister with regards to excluding this particular part from the excluding, as in requesting therein that this area of influence that is there, development may be permitted. Now it is in the hands of the authorities. मे बी परमिटेड, दॅट्स अ बिग क्वेश्चन. दीपक बाब, तुमकांय खबर आसतलें हे जे इश्यू चलता, हे पयली फील्ड आसलेले, मागीर आतां वेट आहा म्हणून वेटलँडाचे हितून ड्राफ्ट नोटिफिकेशन काडलेलें आसा. तुमकां कितें दिसता, हे जर सपोज फाल्यां वेटलँड जाता एंड विदाउट एनी विदाउट टेकिंग कन्सिडरेशन की आतां लोकांची घरां आसा जे ऑल अरावंड प्लॉट्स आसा, जशे ओपीन बाबान म्हणलां, कितें जातलें? ॲक्च्युली हे वेटलँड नोटिफाय केला एक ड्राफ्ट नोटिफिकेशनाचेर. गजाल वायट न्हू, बरें दिसलें वेटलँड म्हणून हांगा करता. हेच्या फाटल्यान अशें आसतलें की हांगा एक लेक करपाचें, डेवलपमेंट करूंक सोदता म्हणून एक विचार आसतलो गव्हर्मेंटाचो, म्हणून तें वेटलँड आयडेंटिफाय करूंक सोदता. पूण समज वेटलँड करता जाल्यार हांगा लोकल जेंकां कितले इफेक्ट जाता पळय ते पयलीं पळोवपाक जाय. ऑलवेज जे लोकल्स कितें आसा पळय, जे खंयचे वेटलँड केले, आयडेंटिफाय केले, डिक्लेअर केले, जाल्यार कोण इफेक्ट जाता पयलीं पळोवपाक जाय. हांगा इफेक्टेड लोकल ते कोण म्हणजे ओन्ली 50 मिटर्स कोण आहा पळय ते बफर झोनान पडटा. आतां बफर झोनान पडटा, तुमी हांगा पयलें आसलें, हांगा आमचे 20 मिटराचेर म्हाजें घर आसा, तेजे बरें थोडी बिल्डींग आसा, आनी सरावंडींग समज घेवन गेलें जाल्यार एटलिस्ट एक 25-30 घरां आसा जी बफर झोनान पडटा. ह्याच वाठारान मागीर फुडें आसा, मागीर धाकट्यान त्या सायडीक आसा. हांव इतली तरी सांगता. आतां ही समज 25-30-40 घरां, 50 घरां जी आसा ती थोडी, आतां म्हाजें घर आसा, म्हाजें घर बफर झोनान पडटा, पूण म्हाजें घर कंप्लीट जाल्लें आसा. पूण अशी थोड्यांची अशी घरां आसा की तेंच्यांनी बांदूंक सुद्दां ना, ओल्ड मातयेची घरां आसा. तेंचें कितें? आतां जेन्ना आमी लास्ट संडे आमी मिटींग घेतली, आमी ह्या वाड्यावयल्या आमी लोकांनी बसले आनी मिटींग घेतली, आनी मिटींगेन डिसिजन घेतलें की आमी ऑब्जेक्शन रेज करपाक जाय. प्रोवायडेड की आयज समज आमी ऑब्जेक्शन रेज करिना, आमकां केन्नाच फुडें करूंक गावचें ना. ऑब्जेक्शन रेज केलें तेंचे आमकां पयलीं आमी आमची ग्रेवन्सीस तेंचे कडेन मांडटले. कशें की हांगा जे एक्जिस्टींग घर आसा तांकां तुमी बफर झोन समज पडलें जाल्यार तुमी त्या परमिशन दिवपाक जाय फुडें बांदपाक. ते रेडी आसा म्हणटात, बांदपाक दिवपाक परमिशन रेडी आहा, पूण बफर झोनाचो कायदो कितें म्हणटा की कांय करूंक गावना.
मागीर ऑथॉरिटी कितें करतली आमकां खबर ना, ते आमकां बेश्टें तोंडान सांगता. सम आमकां बरोवन दिवपाक जाय, हांगा आयडेंटिफाय करात तुमी, मायन्युटली आयडेंटिफाय करा खंयचे हावज होल्ड इफेक्टेड आहा पळय ती, त्या घरांक समज प्रॉब्लम कांय ना, तुमी फ्युचरान कांय प्रॉब्लम करचे ना कन्स्ट्रक्शन बांदपाक लिगली ऑल वॉट एवर इट इज PDA परमिशन आनी म्युन्सिपालिटी परमिशन हें समज आमकां लिगली मेळटा जाल्यार आमकां प्रॉब्लम ना हे बफर झोन उरले जाल्यार, कित्याक एक्जिस्टींग घरां आहा पळय तांकां कांय प्रॉब्लम जावचो ना. पूण हे ते वर्बली सांगता बरोवन कांय दिना, हो एक प्रॉब्लम आसा. दुसरो आहा पळय ते हांगा ओपन लँड खूब जाणांनी घेतलेली आसा, ते भाटकारांनी घेतलेली आसा, ओपन लँड आसा. तेंचें कितें, जेंच्यांनी प्रॉपर्टी विकले आसतली, विकली करून घेतले आसतली की खंय लोन बी काडून प्रॉपर्टी घेतले, ती प्रॉपर्टी कितें प्लेग्रावंड करपाक कितें करपाक, गव्हर्मेंटान तांकां कितें तरी कंपन्सेशन दिवपाचें समज करता जाल्यार ते कंपन्सेशन दिवपाचें, ना तांकां सेपरेट आनी खंय तरी जागा दिवपाची. हे लिमिटेड लोक आसा ते ह्यूज ना, लिमिटेड लोक आसा, तांकां सगळ्यांक सॅटिस्फाय करपाचें आनी तो तुमी करा. नाजाल्यार म्हाका जाल्यार दिसता, हांगाल्या लोकांक जाल्यार दिसता की वेटलँड करचे परस पयलींचे एक्जिस्टींग जेन्ना फिल्ड आसलेली पळय ती फिल्ड मेंटेन करपाची. आयज आमी पळयता, आमी वेटलँड समज नोटिफाय जाले आनी बफर झोन जालो, आमकां हो रोड करूंक गावचो ना. गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट हो, आमकां भितर वचपाक गावचें ना, भितरल्या लोकांक त्रास. फूल रिंग रोडाचो एक प्रोजेक्ट, फूल रिंग रोड प्रोजेक्ट आसा. आनी आतां हे वेटलँड उदीक स्टॅग्नंट कित्याक उरता, तो कलवट आहा थंयसर, हेचो रेल्वे अंडरग्रावंड ब्रीज वयता, उदीक वयता, ते सारको बांदूंक ना, तो बांदपाक जाय. तो बांदल्यार नाजाल्यार हो फ्युचराक खूब प्रॉब्लम जावपाचो. हे इतलें वरचें ना, हे आनीक उरता घाण जातली. आनी दुसरें म्हणजे हो ह्या वेटलँड म्हणटा पळय तुमी, हे जे इन्स्पेक्शन सुद्दां केल्लेलें आसा, हे फूल जे वयले सिवेज आसा पळय, फूल बायणा एरियांची, मंगूर हिल एरियांची आनी इस्लामपूरची, ती सगळी सिवेज लायन हितून सोडलेली आसा. सो हे वेटलँड कित्याक काय सिवेज हे जाता तें कांय खबर ना आमकां. सो ते पयलीं क्लीन जावपाक जाय. हे आमकां घाण करपाचें आहा ते पयलींचे भशेन उरपाचें अशें ह्याच्या रहिवासी लोकांनी घेतलेलें आसा. सो म्हाजें सजेशन आसलें आनी रिक्वेस्ट गव्हर्मेंटाक किंवा हांगाल्या आमदाराक की हांगाले लोकांचें हित पयलीं पळोवपाचें, तांकां पर्सनली विचारपाचें. एक 4 जाणांक 5 जाणांक विचारलें म्हूण जायना. तूं हांगा कोण इफेक्टेड लोक आहा पळय तांकांच विचार. तूं भायले लोकांक जे कोण इफेक्टेड ना पळय तेंची गरज ना आमकां, ते सगळे जाण म्हणटले जाय म्हणटले, पूण हांगा कोण त्रास जाता पळय तांकां विचार. हांगा 50 घरां मिटींग घेयात, तांकां परमिशन दियात, तुमकां फुडें बांदूंक गावतलें, प्रॉब्लम ना, सगळें करपाचें. हेजे पयलेले आसा आमी की CRZ जेन्ना कायदो आयलो थोड्याक बरे आहले, थोडे कायदे बरे आसता, पण जेन्ना लोकल्स येता पळय तांकांच त्रास जाता. आतां तुमी जशें म्हणलें की बरोवन काय दिवं ना, वर्बली सांगलें वी वील अलाव यू, आनी सपोज फाल्यां कायदो जालो आनी वेटलँड डिक्लेअर जाली जाल्यार कितले लोकांक नुकसाण जातलें, यतीन बाब तुमचें कितें म्हणणें? पळय, एक वस्तू आमी जाणून घेवपाक जाय की फॉर पॉस्टेरिटी ही जी हांगासरली आमची वॉटर बॉडी जी म्हणटा आमी, एक्चुअल वॉटर बॉडी त्या सायडीन आसा, जी जशी OP बाबान सांगलें की कब्रस्ताना कडल्यान धाकटोळे पर्यंत आहा पळय न्हू, ती एक्चुअल वॉटर बॉडी. आतां ऑन ODP एक्चुअली ऑन पेपर इट इज दीस पार्ट ऑफ द लँड इज पॅडी फिल्ड्स. ODPचेर आसा, ODPचेरूय आसा, इफ आय एम नॉट रॉंग, म्हाका दिसता ODPचेर सुद्दां आसा. आतां जालां कितें, ते पॅडी फिल्ड कोण तरी ओन करता. सो सडनली एकदां वेटलँड डिक्लेअर केले, ते आमचे कडेन येयले की म्हणपा बाबा आपली लँड, आमकां काय कोणी काय विचारूंक ना, स्ट्रेट अवे तुमी डायरेक्ट वेटलँड डिक्लेअर केला कशें जातलें, आमची ओनरशीप कितें जातलें, आमकां शेतां रोवपाक जाय म्हणटा ते, आनी ते कंप्लेंट घालता. सेकंडली दीपक बाबान सांगलां अशी सगळी सिवेज हांगा येता, उदक तुमी पयलें आसतलें, पूल कुसलेलें आसा थंयसर हांगासर. सो हें उरपाक जाय, वेटलँड हें जावपाक जाय, कित्याक फॉर जशें सांगलां तुमकां की फुडें दीस एक्ट्स एज स्पॉन्जीस, सगळे खूब पावस पडलो जाल्यार उदक सगळें हांगासर ते कॅचमेंट एरिया कशी जाता आनी आमची सिटी जावं आमची लोकेलिटी बुडपाची उरता. सो खंय तरी एक फायन बॅलन्स जाय, वेरीन लोकांचें हित आहा पळय तेंय सांबाळपाक जाय, एट द सेम टायम आमकां हांगासरलें हेंय पळोवपाक जाय, इकोलॉजी पळोवपाक जाय हांगासरली. सो देर इज अ फायन बॅलन्स. म्हाका दिसता सजेशन ऑब्जेक्शन्स आमच्या लोकांनी आमी एज म्युन्सिपालिटी सगळ्यांनी आमी फॉरवर्ड केल्ले आसा. लेट द ग्रीवियन्स सेल टेक द कॉल. इट्स हेडेड बाय एन रिटायर्ड हायकोर्ट जज, सो डेफिनेटली ही वील टेक एवरीथींग इन टू कन्सिडरेशन बिफोर डिसायडींग ओवर this wetland issue, and hopefully what will come out will be beneficial for the locals as well as for posterity also. Okay, but तुम्ही कमनेदाद, you were part of Kamnedad, still you have you can influence into Kamnedad affairs, but at the moment what is the role of Kamnedad and how Kamnedad body looks at when this field is concerned, because Kamnedad is the owner. Yes, it's a tenanted field. एक क्लियर कोत्ता, हे फील्ड कोमदाद ओनर आहले, लोक रोयताले, लोक जे रोयताले जायत जाण टेनंट म्हूण लेसी म्हूण डिक्लेअर जाले.
आतां कित्याक लागून जशें हांवें सांगलां कित्याक लागून रोवपा बंद जालें रेल्वेक लागून जरी तर तो कल्वट सारको केलो उदक उरपाचें हिंगा बंद जालें 1-2 वर्सान परतून चालू करपा जाता बाय द fields can be restored. आता as far as your question कोमदात what is the role of the कोमदात एक वर्स पयलीं I think around 8 to 10 months back MLA Vasco MLA had requested the Komdat for an NOC as regards desilting deweeding of this field which Komdat has given him because it is in the interest of जनरल पब्लिक. yeah. Now, as far as that was concerned, that was done. I think the process is on as far as WRD, how that procedure goes. It's like the PWD or WRD does that procedure. Now, coming to the existing field that is there, as I said, if it could be grown, it's in the interest of everyone that it can be grown. Second part, if a field gets declared as a wetland, somebody who's staying over here, for example, him and all these people further up, they are facing, unfortunately, it is not their bad luck or it is that they are not unlucky, I wouldn't say. It is because this has been declared, what shouldn't have been declared has been declared. Unfortunately, they fall in the buffer and they are what word to use. They will be victim of it. They'll become victims. They have become victims. They have become victims of something which they shouldn't have been. Now I can understand as far as the real lake is concerned. The real lake is concerned, I'm unlucky if my property is abutting that. But this is not a lake. This is a field. People living next to this field, they are facing the brunt. So how does one look at this? Now when we discussed this with the wetland people, they said that Baba 10 वर्सां हें रोवंक ना 10 वर्सां रोवंक ना आनी त्या कारणाक लागून तो कायदो तुका लागना. एक्चुअली कायद्या प्रमाण पॅडी फील्ड डिक्लेअर जावपाक शकना वेटलँड म्हण कायद्या प्रमाण. पूण हें कित्याक लागून जालां एक जेन्ना सर्वे जाल्ली त्या टायमार चोयलें की हें आख्खें ओलें आहा. सेकंड थिंग 10 वर्सां जालीं हें they have not grown. So this is the explanation given by the wetland authorities. But as Deepak also has said, we have to look at it humanly. लोकाची भाटां आहा. It's like थोड्याची पुर्वजाची भाटां, ancestral properties थोड्यांनी घेयलां. So that has to be taken care of, those people falling over there. And as I had said, the MLA, Vasco MLA has assured that he is looking into that and he has written to the Chief Minister also with regards to that. Hopefully that gets sorted out. But And he is confident that it will Vasco MLA चे एक project असा हांगा, ambitious project is development of this water body come field as one of the lake, beautiful lake. तेचे म्हाका दिसता 1 crore दिल्ले सुद्धा त्या डिविडिंगा खातीर आनी डेव्हलपमेंटा खातीर. तुमकां दिसना हें जर कन्फ्युजन कंटिन्यू उरलें जाल्यार तोय प्रोजेक्ट खंय तरी स्टॉल जातलो? वॉट्स युअर व्यू? हांव म्हणटा कितें, डेव्हलपमेंट आनी प्रोजेक्ट हे होल्ड करप ना, आडून दवरप ना. आजून सांगता, हे जे समज वेटलँड करता एक्चुली बरें करता. हांगा एक कॅचमेंट एरिया जाय, पुणून इक्वली हांव अजून म्हणटा की नेबरींग कोण इफेक्टेड जाता बफर झोनान तांकां समज बरे भशेन आपूण कायद्यान खंयचे तरी एमेंडमेंट करून जांकां परमिशन दिता समज फ्युचरान तूं आज हें बांदपाक जाल्यार तूं कर, प्रॉब्लम ना. फाल्यां सकाळ अशें जावपाक जायना की हें करतलो जाल्यार ही 50 घरांक इफेक्ट जातलो. डेव्हलपमेंट कर विच इज दोनूय वाटेन सेफ सायड आसता पळय तशी. डेव्हलपमेंट जावपाक जाय आनी हेंकाय वाचोवपाक दोनूय जाय म्हाका. तुमचें कितें म्हणणें? वेल सेम एज दीपक बाबान सांगला ते प्रमाणे डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. एट द सेम टायम इट शूड बी इन्क्लुजीव डेव्हलपमेंट. कोणाक अशें भायर धरून म्हाका दिसता तुमी आमच्या हेंच्यांनी तेच मागला आसतलें की हे केल्यार रिस्टोर करा किंवा डेव्हलपमेंट करता जाल्यार प्रॉब्लम ना. पूण जे हांगा एक्झिस्टींग कोण इफेक्ट जातले पळय तेंची जी घरां समज तांकां बांदूंक गावना तशें पळोवं नाका. तांकां लिगली कितें बांदपाक चान्स ऑपॉर्च्युनिटी गावता पळय तांकां परमीट करपाची. आनी एक्चुली तशें ओपन म्हटलें एकदां जेन्ना वेटलँड डिक्लेअर जालें फिक्स जालें जाल्यार वेटलँडाचो कायदो कितें म्हणटा हांगा एक फातर सुद्दां लावंक गावचो ना. पूण ह्या कायद्यान खंयसर तरी हांगा म्हणून खंय तरी एमेंडमेंट हाडचें पडटलें, खंयसर तरी हांगा एक आमकां रिलॅक्सेशन दिवचें पडटलें. स्पेशल केस आहा म्हणून किंवां एक्झिस्टींग ऑलरेडी थंय घरां आसा म्हणून अशें कितें तरी करचें पडटलें आनी मागीर तांकां दिवचें पडटलें. इट्स नॉट सो इजी ऑल्सो. इट्स नॉट सो इजी बट MLA कॅन डू नो. दीस इज द अशी ओपीन सांगला ही गोंयान फर्स्ट केस अर्बन वेटलँडाची. अजून पर्यंत जितकी वेटलँड डिक्लेअर जाला पळय ती सगळी गांवांनी तेंचे कडेन
एरिया Ample खूब जागा आसा, आसा. एम्पल जागो आसा कळ्ळें तुका न्हू. थंय तुका अशे त्रास ना. दिस इज द फर्स्ट अर्बन वेटलँड. सो हांगासर लोकांचे म्हणल्यार एक रिक्वायरमेंट जी आसतली हांगा ती मातशी खंय तरी मातशें आमकां हें करचें पडटलें, खंय तरी मातशें कमीपण घेवचें पडटलें. बफरान थोडे रिलॅक्सेशन दिवचें पडटलें, थोड्यांक आपल्या कन्स्ट्रक्शना भितर दिवचें पडटलें. आतां फॉर एग्जाम्पल एक इश्यू आहा तो पॅडी फिल्डाचो इश्यू आसा. खुबशे पॅडी फिल्ड टेनंट्स आहा पळय, आनी इट्स अ टेनंटेड फिल्ड. सो ते कोण आहा पळय, ओनरशीप कोणाची आहा ते आमचे कडेन येयले. बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी म्हणटकूच ते आमचे कडेन येयले आनी तेंच्यांनी सुद्दां आपले ऑब्जेक्शन रेज केल्ले की ते म्हणटा की ते गायडलायन्स घेवन येयल्ले की गायडलायन्स म्हणटा की पॅडी फील्ड कॅनॉट बी कन्वर्टेड इंटू अ वेटलँड. सो देर इज अ लिगल दीस टू इट ऑल्सो. सो हे सगळे इश्यूज कितें आहा पळय डेफिनेटली ग्रीव्हन्स सेल्स टेकअप करतले आनी सगळ्यांक भितर घेवन वांगडा घेवन ऑल इन्क्लुसीव सगळ्यांक भितर घेवन सगळ्यांक जें कितें बरें जाता पळय म्हाका दिसता तें डिसिजन हांगासर जातलें इतकी Before I end up, legally you know things how it happens. You know, you're a legal expert also. How you look at this whole issue? कित्याक फाल्यां लास्ट डेट आसा, मागीर कितें आसतलें, लोकां खातीर कितें उरतलें? सो फर्स्ट थिंग तुवें डेव्हलपमेंटाचेर विचारलें, विल दीस डेव्हलपमेंट टेक प्लेस एज रिगार्ड्स द डिसिल्टिंग डिबिल्डिंग. दॅट हॅज गॉट नथिंग टू डू विथ द नोटिफिकेशन बिकॉज दॅट इज अ सेपरेट प्रोसिजर ऑल टुगेदर. एज फार एज लिगली हें जें नोटिफिकेशन येयलां, जशें हांवें सांगलां हायकोर्ट ऑर्डर ती हायकोर्ट ऑर्डरा प्रमाण जोरी तर बायोडायवर्सिटी बोर्डान वेटलँड ऑथॉरिटीजांनी डिक्लेअर करून आसलेलें, देन दे वूड हॅव बीन फोर्स्ड टू डू समथींग वीच कूड बी इवन वर्स. We don't know. So as far as what has happened, what notification has come out, stakeholders, different stakeholders, whether it's the Komdat, whether it's the landowners, we've had meetings. The MLA has taken, I mean, after the notification came out, we've sat with the MLA, and MLA has assured us, he's assured that he will see that the local people are not harmed. This is an assurance that he has given us, and obviously at the end of it, people come first. And he obviously he's assured us on that. And there is an assurance, and you all believe that. As you said, the law states different, but since this is the first urban wetland, maybe concessions could be made. Maybe there is only a hope. There is a hope. We all are living in hope only. There is a hope. There is a hope. Tomorrow is the deadline day. After that, things will come clear whether this particular lake cum water body will be declared as the wetland or not. Only time will tell. At the moment, लोकांच्या मनान भीती आसा, especially those residing around this field and lake from this Tania hotel till Daktalem. They may face problem if it is declared as wetland. So हे story आणि continue आसतले हेजे फुडेंय. We will be keeping a track because it is pertaining to individuals and their property. सो तेजेच खातीर आमकां दिसलें हे बातमी तुमचे फुड्यान हाडपाक जाय म्हणून आयज हाडलेले आसा आनी हेजे फॉलोअपी आमी तुमचे फुड्यान मांडटले. थँक यू वेरी मच व्ह्यूअर्स फॉर वॉचिंग द व्हिडिओ टिल नाव. कीप वॉचिंग गोवा न्यूज नाव.